दोतोर, गोंयांत आनी भारतांत इतले इश्यू आसतना तुवें टायम काडून फूड फेस्टा 0.4.0 केलो. तुजें कितें आनी वेलकम टू लंडन. पळय आमचे कालापुरकार मेसेकार आनी चिंबोलकार जे आसा रय हे मोगान वर्सानवर सापयता. इतलो मोग हो मेळटा पळय, हो मोग केन्ना केन्ना गोंयांनी मेळना. कारण सदांच आतां म्हाका दिसता फाटले 5-6 दीस जाले कंटिन्युअस कॉल केन्ना पावतलो कितल्या पावतलो. इट इज लव, इट इज इमेन्स लव दॅट यू फील वॅन यू कम टू लंडन. यू डोंट फील दॅट यू आर अवे फ्रॉम होम. इट इज होम अवे फ्रॉम होम. गोंयकारांक हांगा मेळप, आमचे गोंयकार जे हांगा आसा दिसभर त्रास काडून कशे तरेन रावता, तांचे प्रॉब्लेम, तांचे गोंयांत फॅमिली आहा तांचे प्रॉब्लेम, हे सगळे अंडरस्टँड जावपाक केन्ना केन्ना वेन यू स्पेंड टायम विथ देम यू कम टू नो. सो आय थिंक इट्स अ व्हेरी फील गूड फॅक्टर. 4 दिसांक हांगा येवप, हांकां मेळप. फाल्यां गोवा फेस्ट जे आसा ते हांगा जातले. तातूंत भितर आमचे मेर्शेचे चिंबोलकार, कालापुरकार आनी आख्खे गोंयचे जे लोक आहा ते फाल्यां ते आसतले. It's a very good thing to meet them, to understand their problem, to understand the problem back home, how their families are facing. So I think it's all about, building that relationship and bridges that somehow गोंयकार म्हणटा तो केन्ना आपलो विसरना. गोंयकार कनेक्शन गोंयांत आहा ते केन्ना विसरना. And it is to maintain that connection that it feels good. थँक्यू.